उगवे आनी तोरशा म्हामार्गाचेर रुंदीकरणाचें काम थळाव्या लोकांक विश्वासांत घेवन करतले. तशेंच ज्या लोकांच्यो जमनी हो रस्तो करपाक गेल्या तांच्यांनी कागदपत्रां सादर करची, सरकार ताचो मोबदलो दितलो अशी खात्री पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकारान दिली. मजगतीं उगवे आनी तोरशा म्हामार्गाचेर रुंदीकरणाचें काम थळाव्या लोकांक विश्वासांत घेतल्या शिवाय चालू केल्लें. त्या विशीं बुधवारा सकाळीं उगवेच्या माऊली देवळांत बसका जाली. ह्या वेळार भूंयसंपादन अधिकारी चंद्रकांत शेटकार, भौशीक बांदकाम खात्याचे कार्यकारी अभियंते आत्माराम गावडे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आयज ही तुमची समस्या खूब वर्सां जाली, म्हाका दिसता ही खूब दूख लागलेलें आहा तुमकां, कित्याक आयची गोश्ट न्हय ही 2017 एक्विजिशनान जेन्ना घातलेले तेन्नाची गोश्ट ही, कित्याक त्या टायमार तुमी ह्या तुमकां रोड नाका म्हणून तुमी ह्या गांवांत सगळे जाण फुडें सरलेले आनी एक्विजिशन तेन्ना जाय पळय तें जावंक ना, कित्याक तेंच्यांनी त्या टायमार मागलेलें दिसता म्हाका 70 मिटर 45 मिटर म्हणून, ते तितले आयज जावंक ना, कित्याक डिवलप हें सगळ्याकूच जावंक जाय. डिवलपा कडेन कोणी हें करूंक जायना, कित्याक आयज तुज्या गांवांत डिवलप जातलें, आमच्या गांवांत डिवलप जातलें जाल्यार आमी फुडें सरोंक जाय. सगळ्या गोश्टी खंयसर तरी कॉम्प्रोमायज करचेंच पडटलें आमकां. तेका लागून हेज्या पयलीं कितें जातालें, जो दबाव जातालो तो दबाव आतां जावचो ना. एक कितें आहा पळय ती क्लियरिटी जातली. आयज इतले वर्सां जालीं तुमच्या कडेन केन्नाच मिटींग दवरूंक ना आनी क्लियर हो आमचो प्लॅनूय दवरूंक नासलो. आयज हांवें तांकां आपयलें आनी आयज तांकां हांवें सगळे जे पळय प्लॅन आहा आनी तुमी येवन तुमच्या लोकां मदें हें मांडचें, कित्याक लोकांकूय कळोंक जाय आपली जागा कित्याक वयता तें लोकांक कळोंक जाय कित्याक वयता आनी आपल्याक खंयसर सेफर सायड आहा पळय ती. आयज हांगासर तेंच्यांनी हें केल्लो आहा कितें, हांगासर सर्वीस रोड जावपाक 1-2 मिटर कितें एक्विजिशन 2 मिटर कितें उरता, तेका लागून तो सर्वीस रोड व्हडलो जातलो जाल्यार एक तुमच्या कडेन म्हाजी मागणी आहा कितें तुमी त्या जागो दिवचो, जे पळय कितें आहा गव्हर्मेंटाचें तें तुमकां तें हें गव्हर्मेंट दितलो त्या रेटी. तेका लागून व्हडल्यान व्हडलो रिक्वेस्ट आहा खंयसर पळय आतां आतां हो रोड जावपाचो आतां जातलो. आतां आमी सगळे जाण हें केलें म्हणून तें जावचें नासतना रावचो ना, कित्याक हो ऑलरेडी 5 जाण येयल्लो सेंट्रलान. हितून कितें म्हाजें इतलेंच हें आहा, आमच्या लोकांक दुखोवच्या पयलीं करचें.